ही जे फेस्त आणि आमचे इत्रुसाचे म्हणजे हिंदूचे जे फेस्टिवल आसा आणि हे फेस्त हे कोइन्सायड जाता ऑलमोस्ट. जो आमी सॅटर्डे इत्रूज स्टार्ट जाता पळय संडे चडशे ते फेस्त येता, नाल्यार ते मातशे मुखार जाल्यार फाटल्यान येता. सो त्या वेळार ऑन संडे सुशेत सायबिणीची पालखी तशीच गांवांत भोंवता आणि त्याय फेस्टिवलाक कॅथलीक आनी हिंदू हे सगळे मेळोन ते सेलिब्रेट करता. पालखेक खांदो मारपाक सगळे हिंदू असतात, ते अरेंजमेंट सुरू करपाक कितलेशेच हिंदू असतात. गांवांत आमच्या मंडूर विलेजान जो चर्च आसा पॅरिश आसा तेजे अंडर हे चलता, तांची कमिटी आसतली. पूण ऑर्गनायज करपाक हिंदू भावूय तितलेच उमेदीन भावता आणि त्या दिसा फेस्ताच्या दिसा सगळे येवन तिका हार घालतले. तिची पालखी वाटेर वयता ते थांबून जशे आमच्या शांतादुर्गेक घालता तशें तिकाय लोक हार घालता, तिचे आशिर्वाद घेता, पालखे पोंच्यान वयतात. सो ही जी एक सेक्युलर हें आशिल्ली हिंदू क्रिस्तांव भाव हांगा आमी आनी ते मागीर तशेंच मेळा दिसा आमगेर येता, शेवयो खाता, आमी वाडटात शेवयो कॅथलीक आनी इतले बरे भशेन आमी हांगा रावतात. आनी एक एग्जाम्पल फॉर कम्युनल हार्मनी कशी आमच्या गांवांत आसा. आणि सगळे आतां ह्याकाय बी सगळे तुका आतां हांगा दिसतले कितलेशेच आमचे कॅथलीक भावूय हितून सेलिब्रेट पार्टी घेवन ढोल तडे वाजयतात. सो अशें आसा. सो गांवांतलें ही गांवपण जें आसा भाव अशें समजता ते म्हाका दिसता जपून दवरला. आनी हे फेस्टिवल्स आर मोस्ट इम्पॉर्टंट फॉर दॅट. आनी भुरग्यांनी म्हाका खूब बरें दिसलें की यंगर जनरेशन सुद्दां जेन्ना हो देखतो केलो तयार आनी ते जाणा कित्याक जेन्ना सुशेत सायबिणीचें फेस्त ह्या हितूंतल्यान वयता सो तेणी तिजी इमेज दवरल्या. आनी अशें परफेक्ट अशी म्हाका दिसता तुका खंयच गांवांनी हार्मनी देवाचे हें आसा म्हणजे डेटीज आसा पळय तेंच्यो आनी सेंट आसा पळय तेचे अशें. सो इट्स अ हायलायट ही आमच्या